वेल आयज 29 डिसेंबर आणि हांव आसा मारगांव टावन साउथ मारगांव टावन पुलीस स्टेशन हांगा हांव PI पुलीस इन्स्पेक्टर जो हांगासर आसा सूरज सामंत ताजे कडेन अपॉइंटमेंट घेतिल्ली. आय हॅड कम हियर एट 5 o'clock and this was regarding Edberg Pereira जो हांगाच असॉल्ट जाल्लो ह्याच पुलीस स्टेशनात बाय हेज्या हातींतल्यान कोण तो PSI निलेश शिरवयकराक हातींतल्यान तो हल्लो जो जाल्लो हल्लो ताका ब्रेन डॅमेज जाल्ली आनी आयज जो 70 days जाले जो GMCत आसा हू वॉज व्हेरी क्रिटिकल इन द ICU फॉर ऑलमोस्ट 40-45 days and after that 2 surgeries took place. सो आयज ताका खंय तरी काडून शिफ्ट केल्लो आसा ट्रॉमॅटीक वॉर्डान. सो हांव जेन्ना काल एडबर्गाक मेळपाक गेल्ले GMCत सुमार सांजचे गेल्ले हांव 7 कितें टील 8:30 आय वॉज देर आनी यू ऑल कॅन क्लियरली सी. आय वूड लायक टू शो यू ऑल कॅन सी एडबर्ग स्टेट. दिस इज एडबर्ग, दिस इज मी. एडबर्गाची तकली पळय कसो चेप पडलेलो आसा तो, कसो चेप पडलेलो आसा तो. आतां थंय डॉक्टर्स सांगतात की ताजे खंय 3rd सर्जरी करपाची गरज आसा. First they told us by first week of Jan they'll be doing it. Now since Ponraj, who is the specialist, he is retired and the case this thing. Now treatment will be done by the new doctor. I think other doctor who is on duty, that is Jitendra. So आता ते सांगतात की first week of January जी सर्जरी आशिल्ली ती खंय तरी आनी मुखार घालपाक पडटली, maybe another 2-3 weeks or so. And the doctors are GMC telling that एडबर्गाक शिफ्ट करचो, घरा कडेन व्हरचो. हांव म्हणटा खंयच्या एंगलान एडबर्ग इज इन द स्टेट टू टेक होम वेन यू कॅन सी हीज स्टेट हियर, हीज हेड हियर. आतां हो जो पार्ट ताजो ना, हो पार्ट जो ना एडबर्गाचो, हो पार्ट जो पोटात प्रिजर्व करून दवरिल्लो आसा ग्राफ्टिंगा खातीर, तो आतां थंय बसोवपा आसा. एडबर्ग इज स्टील नॉट इन द कंडिशन ऑफ टॉकिंग प्रॉपरली. आ करता, इतलेंच करता. दुसरें म्हणटा एडबर्ग इज नॉट स्टेट ऑफ इटींग. फॉरगेट इटींग विथ हिज ओन हँड्स. ही इज नॉट इन स्टेट ऑफ इटींग. He has to be fed soups, liquid diets, kanji, magi tuje liquid म्हळ्यार soup, all in form of soup. So हांव कितें म्हणटा, when Edberg is in this state that he cannot even eat with his own hands, or he is not still stabilized, he is on the bed, ताच्या पांयांक घाव पडलेले आसा, ते गोजान बांदिल्ले आसा, ते पांय हालोवपाक मेळना तेका, ताची बॉडी डिस्टेबिलायज जाल्ली आसा, बॅलन्स जायना जाला. When you can shift a person, if the person can at least go, can manage to go in the washroom to pass urine or pass stools, which is not in the state of. Edberg सगळं हालपाला. It's critical 2 brain surgery जाल्ली आसा. And doctors are giving excuse saying that infection जातले म्हणून. हांव कितें म्हणटा, तुमचे कडेन प्रायवेट रूम आसा, वयर VIP रूम आसा. आमचो कोंटोरामा काणकोणकर जेन्ना ताका जर हल्लो जाल्लो तेन्ना ताकाय शिफ्ट केल्लो आनी ही वॉज केप्ट इन द VIP रूम. आनी एडबर्गाच्या हांगा कोणी केल्ले आसा, एडबर्गाची हेणीच केल्ले आसा. फॉल्ट लायज विथ द पुलीस डिपार्टमेंटाची चूक जाल्ली आसा. एडबर्ग खंय रस्त्यार पळोवन एक्सिडेंट जावना वा ऑपरेशन जावना, हांच्या हातींतल्यान चूक जाल्ली आसा. सो हेणी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. हांव आयलें PI सूरज सामंताक सांगलें तुमचें म्हणलें कशेंय करा, मेसेज शूड गो डायरेक्टली टू द डीन ऑफ GMC एंड द डॉक्टर्स दॅट ही इज नॉट इन द स्टेट ऑफ गोईंग होम. I feel Edberg will be better in the hospital. Infection थंय चड जावपाना, घरा कडेन व्हेले जाल्यार बिकॉज दे आर हॅव्हिंग जस्ट 1 room. वेरेज बापूय आसा तो बेडीचेर आसा विथ 3-4 stands. आवय जाणटी सिनियर सिटीजन आनी वी नो वॉट स्टेट दे आर गोईंग थ्रू. आयज एडबर्ग जो एकलो जोडटालो आनी फॅमिली पोसतालो तोच बॅड रिडन जाल्लो आसा. आयज फॅमिलीक देखून जेवपाक त्रास जावपाल्या. And they are not the type like hi-fi who can afford a domestic help. एक सर्वंट दवरतली, ते सर्वंटाक पळोवपाक, तेजे पॅम्पर घालपाक, ताका फीड करपाक, जाल्यार बरें ताका हाडून घालपाक जाय. फॅमिली इज फर्स्ट ओनली सफरिंग दे फॉर लास्ट 70 days. सो आतां बाब सूरज सामंत PI has told me that he will pass a message and he has told me I will take it seriously. I will try to pass a message that till the 3rd surgery takes place and till the recovery takes place, treatment जावन ताची रिकवरी सारकी जातकीच ताका घरा घालपाक जाय म्हणून हो म्हजो डिमांड आसा. आनी दुसरें म्हणटा म्हणल्यार म्हाका वायट दिसता कित्याक क्रायम ब्रांचाचे ऑफिसर्स ते आयिल्ले खंय, क्रायम ब्रांचाचे ऑफिसर आयिल्ले, तिणें एडबर्गाची स्थिती पळयली आनी जेन्ना तांकां विचारलें फॅमिलीन तेन्ना तिणें एडमीट केलें खंय.
that yes, we have got the CCTV footage आमकां मेळ्ळ्या आनी fault has taken place. चूक जाल्या आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान आमच्या मनशा कडल्यान. So तांकां ते footage मेळ्ळा. God is great because all know in Goa after this had taken place, this assault, physical assault had taken place on Edberg by police in the PSI in the police station Margaon town. What statement this Tikam Singh Verma, who is the SP, had given? Without thinking, he had given a statement saying that no, he was intoxicated, he lost his balance. तोच आपण balance lose जावन तो पडलो म्हणून. Whereas क्रायम ब्रांचान फुटेजाचेर कोण स्ट्रेट रिपोर्ट दिल्लो आसा की चूक जाल्ली आसा आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन. सो नाव दे हॅव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी तशेंच हांव मागता लोकां कडेन, प्लीज जाता जाल्यार जायते जाणां कडेन आसता, एक व्हडलें मागना, कोणा कडेन थोडे करून एटलीस्ट जाता जाल्यार फूल ना पाकडी मातशें जाता जाल्यार हेल्प करात. कित्याक नॉट अ जोक. एडबर्गाचे आयज परिस्थिती इतली आसा की आमची वॉज टेलिंग मी मॅडम एक स्ट्रीप वखदाची सगळे जीएमसी मेडिटेशनां सगळी वखदां मेळनाय. येस, ट्रिटमेंट इज फ्री, डॉक्टर्स नर्सीस दॅट इज फ्री, बट जायती वखदां टॅबलेट्स एंड ऑल ब्रेनाचे तुमकां खबर आसा ट्रिटमेंटाचे खंय एक स्ट्रीप खंय 500 रुपया 700 रुपया 1000 रुपया. सो पयशे कोणे मदत दिवंक केल्ली पळय ते काबार जाल्ले आसा, कांय ना. सो जाता जाल्यार एज गूड सॅमरिटन्स ड्युरींग दीस क्रिसमस टायम प्लीज ट्राय टू हेल्प देम. इतलीच म्हजी विनंती आसा. देव बरें करूं.